फ्रेंड्स, दिवाळी 31 तारीख जाली. फाल्यां तुळशी लग्न आसा, परां दिंडी उत्सव आसा. मडगांव ह्या शहरान मोठो एक उत्सव जाता, दिंडी उत्सव जाता हांगा. तर आज आमी आयल्यात श्री हरिमंदिर देवस्थान हांगा मडगांव हांगा. कित्याक मडगांवचो दिंडी उत्सव म्हणना फुडें फामाद एकदम, सगळे आख्खे गोंय हांगा लोटता. ते केन्ना दिंडी उत्सव आसा आनी तांचो कार्यक्रम कसो कितें जातलो. आणि देवस्थान म्हणटकीर फक्त पूजा अर्चा करून जायना, थोडेशे सामाजिक कार्य असता, थोडेशे उपक्रम राबयले वता. मानव सेवा म्हणत किंवा भुरग्यां खातीर थोडेशे कॅम्प्स घेतले वता, तांकां कितें तरी संस्कार शिकयले वता, संस्कार वर्ग असतात तातूंत भितर. अशे खुबशे तांचे उपक्रम असतात. ताचे बद्दल थोडीशी आमी म्हायती जाणून घेवया. आमच्या समोर असत श्री हरिमंदिर देवस्थान विश्वस्त मंडळाचे अध्यक्ष सुहासभाई कामत. तर सुहासभाई, सगळ्यात पहिले हांव तुमकां येवकार आपल्या चॅनलाचेर. नमस्कार. नमस्कार. हांव श्री सुहास कामत, हरिमंदिर देवस्थानचे अध्यक्ष, आनंदनगर गोवा हांकां नमस्कार करता, येवकार दिता. आणि त्या हरिमंदिर देवस्थानचो जो पारंपारीक दिंडी महोत्सव हांगा चालू आसा, जो 9 नोव्हेंबरच्यान सुरू जाला. आणि श्री हरिमंदिर देवस्थान हे एक अशें देवस्थान आसा, एक जागृत देवस्थान आसा. आख्खे गोंयभरूच न्ही, शेजारच्या राष्ट्रांत, देशांत, आमच्या राज्यांत, तुझे कर्नाटका, महाराष्ट्रा, थंय सुद्धा हे इतले फामाद आसात की थंयच्यान पारंपारीक पद्दतीने वारकरी मंडळ ह्या दिंडयेक सहभागी जाता. हांव तुमकां सांगूंक सोदतां की ही दिंडी आज 115 वर्सां साजरी करता. जे हरिमंदिर स्थापन जाल्लें 1909 साली, म्हणजे गोंय तेन्ना स्वातंत्र्य जावंक नाशिल्लें, पोर्तुगीज राजेर आसली तेन्नाच्यान हे हरिमंदिर देवस्थान ही स्थापन जाल्ली. आनी तेन्नाच्यान हे हरिमंदिर देवस्थानांतल्यान हे उत्सव, दिंडी उत्सव सुरू आसा. तुमकां खबर आसता की सुरवाते काळांत पोर्तुगीज राज्य आसल्या कारणान आमकां भायर वचूंक मेळनासलें. परीक्षेक बसतलो जाल्यार सुद्दां एसडी आमकां मिर्जेच्यान क्रॉस करून पुण्याक वचचें पडटालें, पासपोर्ट लागतालो. पण हे भक्तगण आसले, विठ्ठलाचे भक्त गोंयांत, तांकां दिसूंक लागलें की पंढरपुराक जे येदे मोठे यात्रा जाता, वारकरी वतात आषाढी एकादशी, आमी कित्याक वचचें. एक प्रयत्न केलो. पण एक गोष्ट म्हणजे पावसाचे दीस, आषाढ म्हयनो, भयंकर पावस. तेन्नाची परिस्थिती तुमकां सगळ्यांक खबर आसतली. ही जवळ 115 वर्सां पयलींची गोश्ट. रस्ते बिस्ते कांय नाशिल्ले, लायट ना, कांय ना, कांय ना. पण त्या सगळ्या त्रासान सोसून सुद्धा वारकरी मंडळ, वारकरी म्हणून गोंयच्यान भक्त गेले. पण पोर्तुगीज राजवटीन तांकां ह्या सीमेचेर हाडले आनी परतून धाडले. वचून कशेंच दिलें ना. ते तांकां खूब दुख्ख जालें, तांकां सहन जालें ना. हे वारकरी परतून आयले आणि मोठ्या दुख्खान ते म्हणपाक जाय की कशें तरेन आमकां पंढरपूरून बीन वचूंक मेळना, आमी गोंयांत हे ही प्रथा सुरू करुया म्हणून तांणी येवजिल्लें. एक कडेन बसले आनी आषाढ म्हयन्यांत जरी वचूंक मेळना, कित्याक पावस मदीं व्हळ व्हाळ बी तेन्नाची गोश्ट तुमकां खबर आसतली, वचूंक खूब त्रास. पूण तांणी कार्तीक म्हयनो तांणी हें केलें, ठरयलें आनी कार्तीक महाएकादशीक आमी हो उत्सव गोंयांत मडगांवां करया. अशें म्हणटा म्हणटा ते एक व्हडलो भक्त म्हणा किंवा विठ्ठलाचो भक्त म्हणा, शांबाश्री लोटलेकार म्हणून, ताका दिसलें की हे मंडळी अशे एका आराधना करतात विठ्ठलाची, ताका तांणी एक जागो दिवचो. ताणें आपल्या मडगांवच्या ताच्या पाजीपणाक एक चाळ आसली, तातूंत एक खोली, एक ल्हानशी खोली ताणें ह्या हरिमंदिर देवस्थानाक अर्पण केली. आणि थंय हे सगळे ते थंय व्यापारी लोक आसले,
थंय बसून डेली एक ताणी फोटो हाडलो विठ्ठल रखुमाईचो आणि तो फोटो सांबाळून दवरून अजूनही आम्ही ह्या नव्या हरिमंदिर देवस्थानात लायलो आसा. कोणाक पळोवंक मेळटलें, दर्शन घेवंक मेळटलें. त्या फोटो समोर बसून भजन कीर्तन आनी अशें ते करपा लागले. आनी आषाढी कार्तिक महा एकादशी तांणी हो फोटो घेवन ते दिंडी उत्सव सुरू करया म्हणून तांची 1909 सालांत हे दिंडी उत्सव सुरू जालो. तेन्नाचो काळ मग सांगपाची गरज ना. आमी बरेचशे जाण जन्म सुद्दां घेवंक नासलो लोकांनी, आयची पिढी म्हणून सामकीच दूर. तर अशे तरेन ही उत्सव सुरू केलो आनी सुरवातीक ही इल्लीशी पालखी खांदार घेवन भक्तगण ह्या मडगांव शारांतल्यान वचपा लागले रातचे. लायटी बी नासल्यो, पेट्रोमाक्स घेवन पेट्रोमाक्साच्या उजेडान भजन करीत टाळ मृदंग वाजयत आनी हरिनामाचो जप करीत मडगांव शारांतल्यान फेरी मारून ही दिंडी परत त्या ओल्ड म्हणजे पुरातन जे हरिमंदिर एक खोली आसली थंय अशी तरेन ही उत्सवाची सुरवात जाली. आनी हळूहळू त्या दिंडीचे हे जायत गेली, उत्कर्श जायत गेलो, भक्तीगण वाडलो आनी अशे तरेन हळूहळू ह्या दिंडीचे उत्सवाक अशी चालना मेळ्ळी आनी प्रतिश्ठा वाडत गेली. आनी त्या काळात जे खांद्यार घेवन वताले हळूहळू ते एका वाहनाचेर वचूंक लागली दिंडी, भजन करीत वचपा लागले. तर हे दिंडीचे उत्सवाचे तांचे महोत्सव पळोवन आनी तांचो जे उत्कर्श पळोवन जाणट्यो 4-5 जाण व्यक्ती भक्तांक अशें दिसलें की आमी एक जागा ह्या देवळा खातीर दान करची म्हणून तांणी 1931 साली एक जागा ह्या पाजी फोंडांत जे आतां हांगा आदर्श वनिता विद्यालय म्हणून आसा ताजे समोर ती जागा तांणी दान केली 1931 हरिमंदिर देवस्थाना खातीर. पूण हो दिंडी उत्सव त्याच जागेर पयलींच्या जागेर चालूच उरलो. हळूहळू ताजे हांगा सगळे शहरां वाडली, फॅसिलिटी वाडल्यो, लायटी हे ते सगळे वाड घेतली. त्या पद्दतीन दिंडीचे सुद्दां उत्कर्श जालो आनी आज ही दिंडी आमच्या ह्या अशा प्रकाश स्रोतान आनी मोठ्या आनंदी वातावरणात दिंडीचो उत्सव सुरू चालू आसा. तर ह्या जागेर आमचे मंदिर जावचें म्हणून खुबश्या भक्तांनी किंवा आदल्या कमिटींनी प्रयत्न केले, पण खुबश्या भितर एक आडखळी आयिल्ल्या कारणान ते जावंक पावलें ना. पूण जेन्ना आमी ह्या कमिटीन जेन्ना हो सगळो हातांत घेतलो भार, तेन्ना आमी अशें ठरयलें की आमी हे देवूळ नव्या जागेन कशें करून बांदपाचें. देवा कडेन प्रसाद घेवन आमकां हो अशें प्रसाद जालो आनी आमकां जेन्ना देवाचो प्रसाद जालो तेन्ना आमचे आत्मविश्वास वाडलो आनी आमी ठरयलें की ह्या जागेर देवूळ बांदपाचें आनी त्या तयारीक लागले. आनी सगळे जे कितें लागता गव्हर्मेंट लेवलाचेर म्हणा कितें म्हणा आनी फंड रेजिंग ते सगळें आमी केलें आनी देवाच्या आशिर्वादान विठ्ठल रखुमाईच्या आशिर्वादान हे देवूळ आमी वेवस्थीत सुंदर अशें देवूळ नवीन वास्तू उबी केली. आनी 2018 साली वैशाख शुद्ध पंचमी ह्या मुहूर्ताचेर वैशाख शुद्ध पंचमी ह्या मुहूर्ताचेर हांगा ह्या मुर्तीची प्राण प्रतिश्ठा जाली. ह्या देवळान आमी 4 देवतांची प्रतिश्ठापना केली. एक सिद्धिविनायक गणपती, विठ्ठल रखुमाई आणि संकटमोचन हनुमान मारुती या 4 मूर्तीची प्रतिष्ठापना मोठ्या दमाज्यान 4 दीस तो सगळो धार्मिक विधी करून मोठ्या दमाज्यान 20 एप्रिल 2018 वैशाख शुद्ध पंचमी या दिसा स्वामींच्या हस्ते चिन्मय मठाचे स्वामी तेन्ना आयले, तांच्या हस्ते ही प्रतिष्ठापना उत्सव साजरो जालो. खूब मोठे संख्येन लोक आयले, लोकांक बरें दिसलें आनी एक आनंद असो जालो लोकांक की भव्य देवूळ सुंदर अशें देवूळ लोकांक समोर दिश्टी पडलें आनी लोक सामके धन्य जाले. आनी तांणी म्हणलें की जे 108 वर्सां हे देवूळ जे पोरण्या जागेर आसलें ते 109व्या वर्सा हांगा स्थापीत जालें. आनी अशी आमची एक भावना जाली की जशी जपाची माळ 108 म्हणे आसतात तशी 108 वर्सां देवान थंय आपलें स्थान घेतलें आनी 109 वर्सां सुरू जावपाक आमी हांगा आयले. अशें हो दिंडी हरिमंदिर देवस्थान ह्या नव्या जागेन प्रस्थापीत जालें 2018. 2018 पासून जेन्ना आमकां प्राण प्रतिश्ठा जाली तेन्नाच्या उत्सवाचो एक रूपूच बदललें. हांगा बरे कार्यक्रम करपाक लागले आमी, व्हडले व्हडले गायक आनी निमंत्रीत गायक भायल्यान स्टेजींतल्यान येवपाक लागले आनी त्या तरेन गायनी बैठकी जावपाक लागल्यो, धार्मीक कार्यक्रम जावपाक लागले, भजनां जावपाक लागलीं. अशे तरेन ह्या देवळाची प्रतिश्ठा वाडटकूच आमकां सगळ्यांक अशें दिसलें की देवूळ
हें फक्त देव कृत्य करपाकूच न्ही, तर आमी सगळे आमचे कमिटी अशें आमी चिंतलें की एक समाज बांधिलकी समाजा तर्फे समाजा खातीर आमी कितें करपाक जाय. देवस्थानांतल्या रुपान आमी समाजा कडेन पावूंक जाय. मानव सेवा ही ईश्वरी सेवा अशें म्हणटात. सर्वीस टू ह्युमॅनिटी, सर्वीस टू गॉड ह्या उद्देशान आमी विचार केलो की आमची जबाबदारी आसा की समाजा खातीर कितें करचें म्हणून आमी थोडेशे प्रकल्प राबोवपाचे केले, उपक्रम करपाचे केले आनी त्या दृश्टीन आमी पावलां उचललीं. पयलो म्हणजे आमी आमकां ह्या आयचे पिळगेक आमचे धर्मा भितर धर्म जागृती म्हणा संस्कार जावचे म्हणून आमी संस्कार वर्ग सुरू केल्ले आसात ह्या देवळान. शाळेच्या भुरग्यां खातीर 5 वर्सां वयर सगळ्यांनी हांगा येवंक शकतात ब्रेस्तार आनी शुक्रार. हाका विनामूल्य आसा, कसलीच हांगा चार्ज ना. आमी सेवा म्हणून करतात आनी ते बरे यशस्वी चालू जाल्ले आसा संस्कार वर्ग भुरग्यां खातीर. मागीर आमी चिंतलें की समाजान प्रत्येकाच्या जिवनान काही ना काही गोष्टी आसतात की ज्यो आमकां हाताळच्यो पडटात. म्हण आमी हो विशय घेतलो की सध्या म्हणजे मेडिकल स्टॅटिस्टिक्सा प्रमाणे गोंयांत अशी दिसता की गोंयांत जे कॅन्सर म्हणून रोग आसा ते कॅन्सर रोगान गोंयाचो क्रमांक व्हडलो आसा, जवळ नंबर 1 पावलो आसा अशें आमकां मेडिकल हातूंतल्यान कळ्ळें. आनी ताजे बद्दल आमी विचार करून आमी चिंतलें की लोकां मदीं वचून ह्या हाजे बद्दल सिकनसा बद्दल अवेरनेस हाडचें, तांकां जाणीव करून दिवची. म्हणजे उपाय करचे पयलीं ताजे ताका कशें आमी आमचे इन्फेक्शन जावचे पसून वाचयतले त्या दृश्टीन आमी ठरयलें. आनी रोखडेंच आमी एक सेमिनार शिबीर अशें केलें ज्या रवींद्र भवनान व्हडले नामांकीत डॉक्टर अश्विन कुमार म्हणून आनी डॉक्टर आर्वरीश विक्टर हॉस्पिटल मडगांवतल्यान तांकां आमंत्रीत केलें आनी रवींद्र भवनान तांणी लोकांक मार्गदर्शन केलें. खूब लोकांक ते पसंद जाले, खूब मोठ्या संख्येन आयले. हे 5 मेक जालें आनी ताजे फुडले फॉलोअप म्हणून फुडले ताजे हें दवरप म्हणून 27 ऑक्टोबराक परत एकदा रवींद्र भवनान डॉक्टर शेखर साळकारान एक डिटेल अशी म्हायती दिली जी लोकांक खूब आवडली. आनी त्या दृश्टीन लोकांकूय कळ्ळें की आमी कितें कशें आमी हाजेर उपाय घेवपाक जाय किंवा कशी आमी काळजी घेवपाक जाय ह्या रोगा पासून म्हणून अशें आमी उपक्रम केला. आमचे फुडें असो प्लॅन आसा की भुरग्यां खातीर एक संगीत आमची संस्कृती जपप, तांकां संगीत शिकोवपाचें, आमचें संगीत शिकोवपाक ती आमी क्लासीस करपाची केल्यात. कॅम्प करतात आमी, मेडिकल कॅम्प म्हणा किंवा ब्लड चॅकअप कॅम्प म्हणा, हें आमी ठरयलां आनी करतात. अशे दृश्टीन आमी सामाजीक बांधिलकी म्हणून देवस्थानचे वतीन हें आमी कामां आमी करपाचें केलां. म्हणजे लोकां पर्यंत आमी ही सेवा करतले ह्या हरमंदिर देवस्थान. म्हाका मोठो आनंद जाता आनी अभिमान दिसता सांगपाक की हें देवस्थान अशें पयलें आसा की अशा प्रमाणान ह्या फिल्डान आमी भितर सरलेले आसा. हय, सुहास भाई आयकून खूपच बरं दिसलें की ही सेवा जी मानव सेवा ही ईश्वर सेवा म्हटलं तुम्ही आणि त्या प्रमाणे तुम्ही पावलां उचलल्या आणि तुम्ही मार्गदर्शक आसा बाकीच्या देवस्थानांक की तांणी बी अशे उपक्रम राबोवचे. फक्त देवाची भेट घेवप आणि आरती करप हाजे पडल्यार सुद्दां कितें तरी आसा हें तुमी सगळ्यांक दाखोवन दिता. हाजे बद्दल तुमकां खूब खूब आमकां बरें दिसता. तुमकां खूब खूब आनीकूय तुमी खुबशे उपक्रम राबोवचे अशें आमी इच्छा बाळगिता तुमचे कडल्यान. तर ह्या उत्सवाचे आनी हरिमनाचे अशें हें नांव इतल्या नावळखीक पावलो हाची दखल सुद्दां सरकारच्या दरबारान सरकारच्या वतीन सुद्दां घेतली गेली आनी तांणी हांगा आमी उत्सवा आमच्या मुख्यमंत्र्यांक आपयतात, मिनिस्टरांक आपयतात, ते येतात. जेन्ना तांणी हांगा भेट दिली तेन्ना आमचे हें ग्रूप पळयलें तेन्ना तांकांय दिसलें की तांणी उत्स्फूर्त अनावन्समेंट केलो की आमी ह्या हरिमंदिराच्या दिंडी उत्सवाक राज्यस्तरीय मान्यता दिवपाची प्रपोजल घालतात, स्टेट लेवल फेस्टिवल आमी डिक्लेअर करतले अशें तांणी जाहीर करून टाकलें. आनी त्या दृश्टीन पावलां आमी उचलल्यात आनी सरकाराच्या वतीन ताचे प्रयत्न चालू आसा. आनी आमकां आत्मविश्वास आसा की हालींच तांणी सांगलां की फुडल्या वर्साचे दिंडी महादिंडी पयलीं हे स्टेट लेवल फेस्टिवल डिक्लेअर जातले सरकारच्या वतीन राज्यस्तरीय उत्सव म्हणून. आनी त्या दृश्टीन सरकारूय खुबशे कार्यक्रम राबयतले, लोकां पर्यंत पावयतले. आनी त्याच बरोबर आनीक एक म्हाका सांगपाक अभिमान दिसता की सरकाराच्या टुरिस्ट डिपार्टमेंटान अशें एक स्कीम एक प्लॅन केलो की जे महाराष्ट्रान अष्टविनायक तीर्थ तांची महाराष्ट्रान केला की जे पर्यटक टुरिस्टांक सगळे अष्टविनायक देवळान जे एक यात्रा अशी करतात त्या धर्तीचेर गोंयच्या सरकारान चिंतलें की टुरिस्ट म्हणून हांगा फक्त गोंयचे एक बिचीस म्हणा किंवा समुद्र किनारे किंवा चर्चीस इतलेच न्ही पूण तांकां सगळ्या देवळा बद्दल म्हायती मेळची म्हणून एकादश तीर्थ म्हणून तांणी सरकारान हें काडली
आणि तांणी 11 देवळां गोंयची सिलेक्ट केली, जी पुरातन देवळां आसात. साखळेचे दत्त मंदिर म्हणा, मागीर तुमचे जांबावलेचें देवूळ आसा, म्हाड्डोळचें देवळां, अशी ताणें 11 काडली. आनी आमकां सांगपाक अभिमान दिसता त्या 11 देवळां हरिमन राज्याचें नांव तांणी इन्क्लूड केलें. हाजे कारणूच ताची उत्पत्ती जाली आनी देवळाचें म्हत्व कळ्ळें, दिंडीचें म्हत्व कळ्ळें आनी तांणी आमचें देवूळ हें तातूंत त्या लिस्टार घालां 11 देवळाच्या लिस्टान. आनी त्या दिसा एकादश तीर्थ हे जेन्ना ते इंटरव्यू काडले तेन्ना हें देवळाचें म्हत्व उत्सव गोंयभर आनी देशभर न्ही जगभर पावतलो ट्युरिस्ट पॉयंट ऑफ व्यू. ह्या दृश्टीन आमकां एक अभिमान आसा आनी आमकां खरोखर आनंद जाता की देवाची कृपा, महादेवाची कृपा, ह्या तरेची प्रतिश्ठा ह्या दिंडी उत्सवाक आनी हरिमंदिराक मेळिल्ली आसा. एकादश तीर्थच्या रुपान ह्या भयंकर मोठे आमचे उत्सव जातलो. भाई, हिस्ट्री आमकां खुबशी खबर नासतली लोकांक, ती तुमी बऱ्या तरेन मांडलेली आसा. तर आता फुडें वता आसतना न्ही आज 9 तारीख ते 15 तारीख पर्यंत म्हणटात न्ही हो दिंडी उत्सव, बरोबर? तर ह्या इतके दिसांक म्हणजे थोडीशी रूपरेषा तुमची कशी आसता? म्हणजे 14 तारखेकूच लोकांनी येवपाचें आनी प्रोग्राम हांगा आसतलो काय तो 9 तारखेच्यान कितें अशें म्हणजे थोडे थोडे प्रोग्राम सुरू जाला? आजूच हांव आतां भितर सरलो तेन्ना किर्तन आशिल्लें. तर अशें तुमची थोडीशी रूपरेषा, थोडीशी आयडिया थोडीशी लोकांक दियात न्ही तुमी. बरोबर आसा. जेन्ना आमी चिंतले की देवस्थान म्हणजे फक्त भजन कीर्तन आनी देवाचे जप करप, हाजे परस ह्या दिंडी महोत्सवाच्या उत्सवान आमी अशी रचना केली की विविध तरेच्यो स्पर्धा, ज्यो स्पर्धा भुरग्यां खातीर, महिलां खातीर, अशें जाणटे म्हणजे की ज्या स्पर्धेंतल्यान तांचे गुण, तांचे टॅलंट भायर येतले, तांची कला आमकां खूब मेळटली. त्या गरजेचेर आमी आज केल्यो. उदाहरण दिवपा खातीर ह्या दिंडेक महोत्सवाक 9 नोव्हेंबराच्यान हो उत्सव सुरू जाला, जो 15 तारीख पर्यंत चलतलो. आनी आमी अशें कितली 9 तारखेक पयलेच इनॉग्रेशन दिसा जेन्ना उद्घाटन सुवाळो जालो तेन्ना धाकट्या भुरग्यां खातीर मनाचे श्लोक पठण स्पर्धा दवरली. एका दृश्टीन ही संस्कृती तांकां जतन जातली, आमची संस्कृती तांकां मेळटली आनी ते मनाचे श्लोक ते भुरग्यांनी व्यवस्थीत सुंदररित्या मांडले, तांकां एक स्फूर्ती मेळ्ळी आनी तांकां हाजे बद्दल ज्ञान मेळ्ळें. म्हणून ही मनाची श्लोकाची पठण स्पर्धा आमी त्या दिसा घेतली आनी ती यशस्वी जाली. तशेंच त्या दृश्टीन आमी फुडें 10, 11, 12, 13 तारखेक एक ड्रॉइंग स्पर्धा, चित्रकला स्पर्धा शाळेच्या भुरग्यां खातीर अखेर गोवा स्टेट लेवलाचेर डिफरंट ग्रुप्स म्हणजे KG2 पासून अप टू 7-6 स्टँडर्ड पर्यंत 3 गटान ही चित्रकला स्पर्धा आमी घेतली. ताका भयंकर मोठो उत्स्फूर्त प्रतिसाद मेळ्ळो. त्याच बरोबर पाककला स्पर्धा, कुकरी स्पर्धा, जे महिलांचे टॅलंट आसात विविध तरेचे तांचे हें बरोवप जेवण करपाची, त्या दृश्टीन तांकां स्कोप मेळटलो, ताजी कला भायर ताजी महिलां खातीर एक गट केलो आनी ही आमी पाककला स्पर्धा जवळ प्रत्येक वर्सा ह्या उपक्रम राबयतात, जेणे करून लोकांची कला, तांचे टॅलंट समोर येतात आनी तांकां एक स्फूर्ती मेळटा की नवे नवे हांगा कार्यक्रम जाता, आमी आनी कितें बरें करचें. हे हातूंत आमी कितें केलें, ज्यो आमची कीर्तनां चालवा ही इतकी सुंदर कीर्तनां आमी तुमी पळयता की कीर्तन आयच्या अशी परिस्थिती आहे की कीर्तनां लोक येनात, खूब कमी येता, आयचे यंग जनरेशन येना. पूण आमची ही कीर्तनां आमी कीर्तनकार अशे प्रसिद्ध कीर्तनकार जे देवा हाजे बरोबरूच धार्मीक हाजे बरोबर ते समाज प्रबोधन करतात. लोकांक खूब आवडलें आनी त्या संख्या आमची वाडत गेल्या, मंडप फक्त भरतात कीर्तनांनी. आनी आमचो हे कीर्तन गोंयभरून बी थंय लोक वाखाणटात की तुमी बरोबर बरीच कीर्तनां दवरतात. हो एक उपक्रम आमी केला, कीर्तनाच्या माध्यमांतल्यान आमी समाज प्रबोधन करतात. आनी त्या बरोबरूच हे बाकीचे कार्यक्रम करून जेन्ना आमी मुख्य दिंडी उत्सव येता जो आषाढी कार्तिकीच्या ह्या तृतीय त्रयोदशीक मुख्य दिंडी उत्सव सकाळी महाअभिषेक जाता, आरती जातात आनी महाआरती नंतर आमी महाप्रसाद घेतात. ते सगळे लोक महाप्रसाद घेतात आनी सांजचो जी मुख्य पालखेन आमची गणपती बसोवन दिंडी भायर सरता, जवळ जवळ 8:30 भायर सरता. हे संबंध शहरांतल्यान परिभ्रमण करीत दामोदर साळ, विठ्ठल मंदिर अशें करीत मडगांव शहराक पूर्ण वेगळो करून दुसरे दिसा सकाळी म्हणजे 15 तारखेक सकाळची 12:00 या परतून हरिमंदिरांत येतात. थंय दही कालो जाता, दहीहंडी जाता, परतून आरती जातात आनी त्या दिसा परतून मंदिरांत प्रस्थापीत जातात. आनी त्या दिसा समारोपाचो कार्यक्रम म्हणून सांजचो मंडपार आनीक एक आमचो आमंत्रीत कलाकार फामाद ताजे कार्यक्रम जाता, गायनी बैठक जाता आनी ह्या उत्सवाची समारोप जाता, समाप्ती जाता. असो 5-6 दिसाचो उत्सव वार्षिक मोठ्या दबाज्यान, मोठ्या उत्साहान. आनी ह्या उत्सवाक हांवें म्हणल्या प्रमाणे कर्नाटक आनी महाराष्ट्रांतल्यान पारंपारीक पद्दतीन वारकरी पथक जे विठ्ठलाचे भक्त आनी विठ्ठलाची आवड
जी वारकरी पंथाची, त्या वारकरी पंथातले हांगा येतात भजनी मंडळ आणि 24 तास हे भजनी मंडळ अनवाणी पायान भजन करीत टाळ मृदंग हाज्या गजरान विठूचो गजर करीत भजनी बरोबर 24 तास होऊन परत त्या देवळान येतात. ही अशी आमी परंपरा चालू दवरलेली आसा ज्या जाणटेल्यांनी आमकां दिल्ली आसा. तर सुहास भाई हांव जाणा तुमकां वेळ खूप आज महत्वाचो आसा, भायर कार्यक्रम चालू आसा आणि हे रिकॉर्डिंग सुद्धा चालू असताना खूप जण तुमकां हांगा सिग्नलां करून गेले की तुम्ही जाय म्हणून, की बिझी व्यक्तिमत्व आसा, पण आमच्या चॅनला खातीर आनी लोकांक ही माहिती पावची म्हणून तुम्ही थोडोसो तुमच्या वेगळ्या वेळांतल्यान थोडोसो वेळ आमच्या चॅनलाक दिलो आणि लोकांक ही माहिती दिली. ताच्या बद्दल आनंद घन गोवा युट्यूब चॅनल तुमचे खूप तुमकां थँक्यू म्हणटा. असो हो पारंपरीक दिंडी महोत्सव चलत आयलो आसा आणि हाजी फुडें चलतलो, हाजे बद्दल दुबाव ना. तर म्हजे सगळ्या भक्तांक मडगांवकारांकूच न्ही, अख्खे गोंयकारांक, कित्याक गोंयच्यान सगळ्या गोंयच्यान हांगा लोक येतात. पारंपरीक पद्दतीन तुमकां म्हणल्या प्रमाणे पयलीं येताले तशेंच हांगा अंदूं सुद्दां म्हणजे ह्या आतां सुद्दां ह्या वर्सांनी लोक सगळ्या गोंयच्यान येतात, प्रत्येक ठिकाणचे येतात. म्हणून हांव सगळ्यांक अशें नम्रपणान विनंती करता, तुमी उत्सवाक येयात, भाग घेयात, सुंदर अशें देवूळ पळयात, देवाचें दर्शन घेयात आणि ह्या उत्सवाचो जे पळय आमचे कार्यक्रम जातात ताचो आस्वाद घेयात, तीर्थप्रसादाचो लाभ घेयात आणि जे मुख्य दिंडी उत्सव आसा एक सुंदर अशी दिंडी हांगा भायर सरतली. वारकरी पंथांचे भजन, मागीर आमचे ह्या गोंयच्या मडगांवचे वास्कोचे भजनी मंडळ तातूंत आपले हे दाखयतले ते तुमी पळयात. गायनी बैठको आसतल्यो कलाकारांच्यो त्यो आमी आयकात आणि दुसरे दिसा आमचे समारोपाची व्हडली बजेट थंय तुमी येयात आणि जो मुख्य 14 तारखेचो दिंडी महाप्रसाद आसता त्या महाप्रसादाचो तुमी आस्वाद घेवचो अशें हांव तुमकां निमंत्रण दिता आणि कळकळीची विनंती आणि आग्रहाचें निमंत्रण दिता की तुमी ह्या फामाद अशा दिंडी महोत्सवान भाग घेवन माऊलीची आशिर्वाद घेयात आणि सगळ्या आमकां तुमी रिणान दवरात. नमस्कार आणि या आनंदानं हे सगळे विचार ऐकून घेतल्याबद्दल धन्यवाद. थँक्यू. ये हो विठ्ठले माझे माऊली, ये हो विठ्ठले माझे माऊली. श्री विठ्ठल रखुमाई माता की जय.